जायते फावटी हें आमकां समजना. एखाद्या वेळा आमच्या कुटुंबान म्हज्या घोवातावन, म्हज्या बायलेतावन, म्हज्या भुरग्यांतावन, म्हज्या सासूमायेतावन, मांवातावन कश्ट दग्ध मेळटा जाल्यार आमी चिंतचें कितें, ती म्हजी दुस्माणां. म्हाका कश्टंगत म्हणून जल्मल्या तशी येत म्हणले भावन ती बोगणां आमकां येतात. आमचे शेजारांत आमकां समा पडना जाल्यार, सारकें पडना जाल्यार ती आमची दुस्माणां म्हणले बरी आमी तांकां उलयता. पूण आज आमी करचो नियाळ, ह्या संवसारांत आमची दुस्माणां म्हणली कोणीच नात. हर एकलें देवान आमकां रसल्लें एक वर्तें देणें. ह्या थोड्या वर्सांची जिणी हर एकल्यान आमी जियोंक आसा. देखून हर एकल्यांकी देवान एक तालें दिलां, देवाक एक देणें दिलां, हर एकल्याक देवान हें मिसांव दिलां. आज म्हजी दुस्माणां कशीं जालीं तें आज आमी नियाळूंक आसा. खंय आमी चुकल्या. देखून ह्या संदर्भार जेजू आज आमकां आपोवणें दिता. आमच्या जिवितांत घडलीं घडितां सगळीं मोगान आमी घेवया. आमच्या जिवितांताची मनशां आमी मोगान घेवया. आनी खंयच्या परिसरांत आमी जियोन आसा तें परिसर मोगान घेवया. देखून हो सगळें परिसर, हो सगळो संवसार सोबीत करच्याक आनीक बरो करच्याक देवान म्हाका आनी तुका आज विसलां. देखून ह्या संदर्भार आमी एक गीत गावया. देवाक अर्गां दिवया आमी ह्या संवसारांत आमकां जियोंक फावो केल्ल्याक, ह्या संवसारांत हेरां सवय आमकां जियोंक फावो केल्ल्याक, आनी संवसारार हे सुवातेर जियोंक आमकां फावो केल्ल्याक. कित्याक ही सुवात आमी आतां आसची ती हेरांक फावो जावना, ती म्हाका मात फावो जाल्या. आज तूं बसून आसचें केदेल तें तुका मात फावो जालां, हेरांक फावो जावना. हें आमी चिंतया. आमचें बरेंपण आमी चिंतया, आमचें वर्तेपण आमी चिंतया देवा मुखार. आमी देवा मुखार कितली मोलादीक आनी म्हत्वाची म्हणलें आज आमी देवाक अर्गां पटोवया. हेरांक फावो करिनासलें देवान म्हाका जायतें फावो केलां. ह्या खातीर देवाचो आमी उपकार आठोवया आनी हें गीत आमी गावया. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ,
ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಶಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ಸರ್ವಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ಸರ್ವಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮುಕ್ತಿ ನೀಡುವ ದೇವ ಕುವರನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮುಕ್ತಿ ಮುಕ್ತಿ ನೀಡುವ ದೇವ ಕುವರನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜಯ ಕೊಡುವ ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜಯ ಕೊಡುವ ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸುರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. हर गान तुका होबळा तुका मान तुका जय जय तुका जिसू. हर गान तुका वंदितां हर्षितां तुका नमान तुका जिसू. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. आपण दुर्बळे म्हूण जाणां आसात ते कितले भागी. सर्गींचे रास तांचे रुदान करतात ते कितले भागी. देव तांकां बुजयतलो. सादी बोळी कितले भागी. पृथ्वी जातेली तांचे दायज. देवाची खुशी करूंक भुकेतात आनी ताणेतात ती कितले भागी. ती दादोशी जातेली. दया दाखयतात ती कितली भागी. तांकां दया मेळटली. नितळ मोणाची कितली भागी. देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडून वावुरतात ती कितली भागी. तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. निती पासोत दगदनी भोगतात ती कितली भागी. सर्गींचे रास तांचे. देवाचे उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. आमी उबे रावन आसतले बरेच. देवाकर गांधींचें एक गीत आमी गावया. पयलें हांव तें गायतां हर एक वाक्य. ताचे उपरांत तुमी तें गावचें. सगळे सृष्टी सोरसनार तूं सोमिया. गावया. सगळे सृष्टी सोरसनार तूं सोमिया. सगळे पृथ्वे सोदातार तूं धनिया. सगळे पृथ्वे सोदातार तूं धनिया. तुका हांव ना वाडता. तुका हांव ना वाडता. तुका हांव वंदिता.
वंदिता तुका वंदिता परत एक फावटी म्हजे उपरांत गावचें वाक्य तावन एक एक वाक्य जाल्या उपरांत सगळे सृश्टे सोरसनार तूं सोमिया सगळे सृष्टी सोरसनार तूं सोमिया सगळे पृथ्वे सोदातार तूं धनिया सगळे पृथ्वे सोदातार तूं धनिया तुका हांव ना वाडता तुका हांव ना वाडता हांव वंदिता तुका वंदिता आतां आमी सांगता गव्या सगळे सृश्टे सोरसनार तूं सोमिया सगळे पृथ्वे सोदातार तूं धनिया तुका हांव ना वाडटा तुका हांव वंदिता सगळे सृश्टे सोरसनार तूं सोमिया सगळे पृथ्वे सोदातार तूं धनिया तुका हांव ना वाडटा तुका हांव वंदिता हालेलुया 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 तुका आराधन करू म्हण आमी हांगासर आयले हांव सोमिया तुका वंदन करूंक आमी हांगासर आयले हांव तुका अर्घ दिवचे खातीर आमी हांगासर जमले हांव सोमिया तुजो मोग नियाळचे खातीर आमी हांगासर आयले हांव सोमिया तुज्या आशिर्वादान तूं आमकां बर तुज्या मोगान तूं आमकां बर तुज्या विश्वासान तूं आमकां बर आमचे म्हणले ह्या संवसारांत कितेंच ना सोमिया तूंच आमचो धनी म्हण वळखून आमी हांगासर आयले हांव तूं आमचो देव म्हण वळखून आमी हांगासर आयले हांव सोमिया तूं आमचो सोमी म्हण वळखून आमी हांगासर आयले हांव तूंच आमचें सर्वस्व तूंच आमचें सर्वस्व सोमिया आमच्या जिवितांत घडचें हर एक घडितां तुजे प्रमाणे घडयलें आमच्या जिवितांतले हर एक मनशां तुवें आमकां फावो केल्लें आमची सगळी जिणी तुवें आमकां दिल्लें वर्तें देणें सोमिया तुका आशिर्वादान भर सोमिया म्हाका तुज्या आशिर्वादान भर तुज्या देण्यानी तूं म्हाका भर सोमिया तुज्या उदारपणान तूं आमकां भर सोमिया हालेलुया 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 आमचे दोळे आमी दंप्या म्हजे उपरांत तुमी म्हणा सोम्या जेजू सोम्या जेजू वो इतलो बरो दीस ओ इतलो बरो दीस तुवें म्हाका फोव केल्ल्याक तुवें म्हाका फावो केल्ल्या
केल्ल्याक तुका हांव वर्गां दितां तुका हांव वर्गां दिता आयच्या वर्त्या दिसा आयच्या वट्ट्या दिसा हांगासर हांगासर तुवें म्हाका पावयल्ल्याक तुवें म्हाका पावयल्याक तुका हांव वर्गां दितां तुका हांव वर्गां दिता म्हाका बरी जिणी म्हाका बरी जी तुवें फावो केल्ल्याक तुवें फावो केल्ल्याक तुका हांव वर्गां दितां तुका हांव वर्गां दिता म्हाका बरें कुटाम म्हाका बरें कुटाम बरीं वडिलां बरीं वडिलां बरीं भाव भयणी बरीं भाव भयणी बरो शेजार बरो शेजार बरो गांव बरो गांव तुवें फावो केल्ल्याक तुवें फावो केल्ल्याक तुका हांव वर्गां दितां तुका वर्गां दिता म्हजे सगळे जिणयेंत ते सगळे जिणयेंत म्हाका गरज असलें सगळें म्हाका गरज आसलें सगळें म्हाका फावो तें सगळें म्हाका फावो तें सगळें तुवें फावो केल्ल्याक तुवें फावो केल्ल्याक तुका हांव वर्गां दितां तुका हांव वर्गां दिता कश्टान वरातावन कश्टान वराता पिडे शिडेतावन पिडे शिडेता तुवें राखल्ल्या खातीर राखल्ल्या खातीर तुका हांव वर्गां दितां तुका हांव वर्गां दिता अर्गां तुका सुमया जेजू समया जेजू ओगळाप तुका सुमया जेजू तुका समया जेजू महिमा तुका सुमया जेजू तुका समया जेजू स्तुती तुका सुमया जेजू तुका समया जेजू वंदन तुका सुमया जेजू तुका समया जेजू नमन तुका सुमया जेजू तुका समया प्रणिफा तुका सुमया जेजू तुका समया जेजू आराधन तुका सुमया जेजू समया जेजू जेजू क्रिस्ततय भोव मोगाळ भावण आनी भयणीनो ह्या आयतारा फाल्यां आनी परवां आयतारा काकुळतेचें वरास सोंपता गेले त्या वर्सा डिसेंबराचे 8 तारखेर काकुळतेचें वरास हाची सुरवात जाल्ली आनी आमच्या फिरगजांनी 13 तारखेर इगर्जेचो मुखलो दारवटो आमी उक्तो केल्लो आनी तें वरास ह्या आयताराक सोंपता थोड्या दियेसीजींनी 20 तारखेर म्हळ्यार मुखल्या आयतारा हें काकुळतेचें वरास सोंपता जेजू ह्या संवसाराक येता आसतना ताणें हेंच काकुळतेचें वरास सुरवात केल्ली लुकाच्या वंजलान 4थ्या अध्यायांत 18व्या वळींतावन आमी हें आयकता समयान काकुळतेचें वरास दया माया दाखोवचें वरास तें पासारलें आनी हें दया माया दाखोवचें वरास सोम्यान पासारलें ताच्या येण्या मुखांत तो आयलो संवसाराक थंय तावन काकुळतेचें दया माया दाखोवचें वरास सुरवात जालें लुकाचो वंजेल अध्याय 4 18 वळींत आमच्या भयणीन वाचचें देवाचो प्रेरक आत्मो मुजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यां बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला बंदेंत आसलेल्यांक सुटका कुरड्यांक दिश्ट दनसतेल्यांक सवकासाय बसावंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचें वरास पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचें वरास पासारूंक म्हण ताणें म्हाका धाडला हें जेजून पासारलें वरास आनी जेजून हें पासारलें मात्र न्ही 3 वर्सां तो जियेलो कुड्ड्यांक दिश्ट दिवन दणसतल्यांक सवकासाय दिवन भेऱ्यांक आयकोवचें बरें करून मोन्यांनी उलोवचें बरें करून मेल्ल्यांक जिवंत करून कश्टतल्यांक बुजवण दिवन हर वर्गाच्या लोकांक बरेंपण दिवन जेजून हें दया माया ही काकुळत मनशा कुळा दाखयली पूण जेजूच्या मरणान आनी जिवंतपणान वा जेजूच्या सर्गार चडण्यान हें वरास साखेर जावना ताच्या आपोस्तलांनी हें काम मुखारसून व्हेलें कुड्ड्यांक दिश्ट दिवची भेऱ्यांनी आयकोवचें बरें करचें मोन्यांनी उलोवचें बरें करचें कोडकारांक नितळ करचें पिडा शिडा आसलेल्यांक तांकां बरें करचें आनी हर वर्गाच्या लोकांक बरेंपण करचें हें मिसांव तें काकुळतेचें मिसांव तें दया माया दाखोवचें तें मिसांव ताच्या आपोस्तलांनी मुखारून व्हेलें आनी मुखारून व्हेल्लें तें आपोस्तलां मुखांत्र क्रिस्ती बावडत्यांक 2000 वर्सां जावन आमकां लाभलें आनी ताचे उपरांत आमी पळयता सगळ्या 2000 वर्सां जावन हें मिसांव मुखारून गेलें आनी ह्या वर्सा कळे त्या वर्सा
पापा फ्रांसिसान हें दया माया दाखोवचें वा काकुळतीच्या वरास परत पसारलें तें परवा आखेर जाता. तशें म्हळ्यार मागीर काकुळतीक रजा म्हण न्ही, तें आमचें तावन मुखार सून वेता, म्हजें तावन आनी तुजें तावन मुखार सून वेता. देखून आयच्या वंजलांत आमी आयकलें, हें 8 बागी आमी आयकल्यो न्ही, ते तुमकां सांगल्यो. रुदान करता ती कितले बागी, सादी बळी तुमी कितले बागी, दुर्बळी तुमी कितली बागी, दया दाखयतात ती कितली बागी, आनी नितळमणाची कितली बागी, समाधान हाडूंक वावुरता ती कितली बागी, दगदणी बगता ती कितली बागी. हें जेजून आज तुमकां मिसांव दिलां. दारवट बंद जायना, तुमचें तावन तो परत्यान उक्तो जाता आनी तुमच्या कुटुंबान, तुमच्या परिसरांत, तुमच्या समाजान तुमी खंयसर पावतात तें मिसांव मुखारून वेता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून आयच्या ह्या वर्त्या दिसा आमी फकत एक विशय आमी घेवया, नितळमणाची कितली बागी. मुखार कितें? देव तांकां पळोवंक मेळटलो, देवाक ती पळोवंक शकतलीं. नितळमणाची कितली बागी, देवाक ती पळोवंक शकतलीं. जेजून कांय फटी मारली न्ही, जेजून सच सांगचें. तुका नितळमण आ जाल्यार, नितळ काळीज आसा जाल्यार, तुजी जिणी नितळ जाल्यार देव तुका पळोवंक मेळटा, देव तुका पळोवंक मेळटा. हाका सोदून वचचें म्हणना, देवाक सोदून वचचें म्हणना तुवें. हांगाच तूं बसल्ले कडेन तुजें नितळमण आनी नितळ काळीज आसा जाल्यार, तुजी जिणी नितळ जाल्यार देव तुका पळोवंक मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हें देणें देव आज आमकां दिता, म्हाका आनी तुका दिता, तुजें काळीज, तुजें मन नितळ करचे खातीर. देखून ह्या संदर्भार हो थोडो वेळ आमी आमचें मन नितळ आनी आमचें काळीज नितळ आसच्याक देवाची कृपा आमी मागया. कोंकणींत एक उतार आसा, एक सांगणी आसा, आपूण बरो तर संवसार बरो. आज सगळो संवसार बरो करचें जाल्यार तें मिसांव आसचें तुका. तुज्या जिवितांत तें बरेंपण, तूं बरो जाल्यार, तूं बरें जाल्यार तुका सगळो बरो दिसता. आपूण बरो तर संवसार बरो, आपूण बेरो तर सगळें ताका बेरेंपण दिसता, आपूण बेरें तर बेरें, बरें आसल्यार सगळें बरें दिसता. देखूनच आज आमकां वायट कित्याक दिसता म्हळ्यार तें वायट इल्लें म्हजें थंय आसा म्हूण जालें. हेरां म्हाका दुस्मानां बरें कित्याक दिसतात, तो दुस्मान म्हजें थंय आसा म्हूण जालें. हेरां बरीं सैतानां बरीं म्हाका कित्याक दिसतात, हेरां म्हाका दुस्मानां बरीं देवसारां बरीं कित्याक दिसतात. तांकां सांगनाका तूं सैतान, तूं देवसार, तूं बेरो म्हणून. थंय तावन सुरू जावचें. हांगा तावन कितें एक सूख आसा, हो सैतान हांगा आसा, देखून म्हाका हेरां थंय सैतान दिसता म्हूण जालें. आपूण बरो तर संवसार बरो, आपणा थंय देव आसा जाल्यार हेरां थंय म्हाका देव दिसता. देखूनच जेजून लुकाच्या वंजलांत 17व्या अध्यायांत 20 आनी 1 वळ हातूं स्पश्ट सांगलां, देवाचें राज तुमचे मदेंच आसा. जेजून कितें म्हणलें? देवाचें राज तुमचे मदेंत आसा. देखून देवाचें राज थंय आसा, हांगा आसा म्हूण सोदूंक वचनाकात. कसलें देवाचें राज? देवाचें राज म्हणल्या शब्दाक जायते अर्थ आसात. तातूंत एक शब्द हांवें तुमकां दिवचो जाल्यार म्हजें कुटाम. म्हजें कुटाम देवाचें कुटाम. देवाचें कुटाम खंय आसा? तें तुजें थंय आसा. तुवें कुटाम बरें केल्यार मात्र कुटाम बरें जाता. हेरांक दुरसोंक वचनाका, तुज्या घोवाक दुरसोंक तूं वचनाका, तुज्या बायलेक तूं दुरसोंक वचनाका म्हजें कुटाम पाड जालां म्हणून. तुज्या भुरग्यांक तूं दुरसोंक वचनाका, वा तुज्या कुटुंबाच्या हेर सांद्यांक तूं दुरसोंक वचनाका तांणी सगळें वायट केलां म्हणून. देवाचें कुटाम तुजें थंय आसा, देवाचें राज तुजें थंय आसा. तुवें बरें केल्यार सगळें बरें जाता. देखून आज सगळ्या संवसारांत वायट आसा म्हूण दुरसोवच्या बदलाक हांगासर एक वात पेटोवंक, काळोख आसा म्हूण आमी दुरसोवच्या बदलाक हांगासर एक वात पेटोवचे खातीर जेजू आज आपोवण दिता. नितळ मन, नितळ काळीज, देवाचें राज तुजें थंय आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, जिजवीत एकलो पाद्र्याप आंतोन दोमेल ताणें बरयल्ले जायते बूक आसात. एंटनी डिमेल्लो म्हूण ताचें नांव आसा. ताणें बरयल्ल्या बुकांत अशी एक ल्हान ओपार आसा. ती ओपार मोटवी अशी आसा. एकलो मनीस इगर्जेक म्हूण आयलो. इगर्जेक कोण नासलीं, तो एकलो आयलो आनी मुखार येवन तो देवा मुखार येवन म्हणलो, पळय देवा, हांव एकलोच आयलां. पळय देवा, हांव एकलोच आयलां. देव म्हणलो, इतल्या लोकांक तूं घेवन आयलाय आनी तूं म्हणटाय एकलोच आयलां? हाका अजाप जालें. इशीन तिशीन पळयलें, इगर्जेन कोण ना.
देव म्हणालो इशिन तिशीन पळयताय इतल्या लोकांक घेवन आयलाय आनी कितें तुका समजना ही ओपार आखेर जाली आज कितें म्हळ्यार तुमी हांगा बसुल्ले एक एकले बरें दिसतात आनी तुमच्या मोतींत तुमच्या जिवितांत 1000 मनशांक घेवन तुमी हांगा येवन बसल्यात देखून आज तुमी हांगा असले 200 जाणां न्ही सुमार एक 2 लाख लोक आसात हांगा हर एकल्याच्या मोतीन कितलोसो लोक आसा कसलो लोक आसा देखून देवान म्हळें ह्या मनशाक इतल्या लोकांक घेवन आयलाय म्हजे मुखार त्या लोकांक भायर दवर त्या लोकांक इगर्जेंतल्यान भायर दवर एकलोच तूं भितर ये आज तुमकां हें सांपोवणें मोतीन घेवन तुमी सगळ्यांक मोतीन घेवन आयल्यात तुमच्या फ्रेंड्सांक तुमच्या वडिलांक तुमच्या आवय बापायक तुमच्या भाव भयणींक तुमकां कश्ट दितल्यांक तुमकां दग दितल्यांक तुमी तुमचो मोग करतल्यांक हर एकल्यांक घेवन तुमी मोतींत हांगासर आयल्यात मोती राय जावन आसता आनी हांगासर देव कितें म्हणटा तांकां सगळ्यांक भायर दवर आसेसे प्रेस्ता लागी गेट आहा त्या गेटीच्या भायर दवरून ये गेटीच्या भायर दवरून हांगासर ये तूं एकलोच हांगासर ये तूं एकलीच हांगासर ये तुका नितळ मोण जाय नितळ काळीज जाय ह्या सगळ्या मनशांक पयलें तुवें भायर दवरूंक जाय आनी तो वळ तुजी जिणी सुरू जाता आमी कितें करता सगळ्या मनशांक आमी वोवयता ताणें म्हाका कश्ट दिलें ताणें म्हाका दूख दिलें आदल्या वर्सा ताणें म्हाका अशें केल्लें ताच्या पयलींच्या वर्सा तिणें म्हाका अशें केल्लें हें सगळें मोतीन घेवन आमी सोलोवन आसा एक एकलें न्ही सुमार 100-200 जाणां आमी सोलोवन आसा दिसता एक एकलें बसार टिकेट म्हणे काडून सांगल्यार कंडक्टर तुमी 200 टिकेट काडचे पडटात वा 300 टिकेट काडचे पडटात तितल्या मनशांक घेवन आमी बसार वेतात आसा पुण्यान कितें बसेक ओडारल्यान जालें आज देव कितें म्हणटा तूं एकली आसाय तूं एकली ये एकच टिकेट पुरोस तुजी मात टिकेट पुरो हांगासर ये आनी देव तुजें नितळ मोण नितळ काळीज हांगासर तुका आशेता नितळ मोण नितळ काळीज आसल्यार सगळो संवसार तुवें बदलूंक साध्य आसा केदळा तुजे ते हेरां मनशां आसात हेरां संगी तूं जियेताय तुका नितळ मोण येवंक साध्य ना आनी तेदळ पर्यंत हो संवसारय तुका सोबीत दिसना सगळें वायटच दिसतलें सकाळीं तुमी टीव्ही ऑन करा कितें तुमी पळयतल्यात राती तुमी न्हिदोंक येच्या पयलीं टीव्ही पळया कितें तुमी पळयतल्यात सकाळीं उठून पेपर पळया कितें तुमी पळयतल्यात कितें तुमी पळयतल्यात वायटच वायट सगळेंच वायट एक बरेंपण म्हणलें ना गे संवसाराक म्हणून दुबाव येता पण बरेंपण आज आसूंक जाय हांगासर एक पटी हें बरेंपण तुजें थंय आसा तुका सगळें बरेंत दिसता बायलो कचरो आमी पळयता बायलो कचरो आनी मंगळूर महानगरपालिकेच्यो लोरयो येतात तो कचरो भरून येतात थोडे फावटी आमी अशें करता वो ती बाम मंजूर लागीं गेल्यार कळटा तुमकां अशें करता तो कचरो आमकां दिसता पूण आमच्या मोतींत आसलो कचरो आमकां दिसना मोतींत आसलो कचरो आमकां दिसना आमच्या उलोवण्यांत थोडे फावटी वायट येता राग येता फारीकपणाचीं बगणां येतात तें पळय आमकां दिसना आमी बरीं आमी मात्र बरीं हेरी मात बेरीं ह्या सचिंतपण आमी जियोन आसा आनी आज तो मोतींतलो कचरो खंयचो गी पावला गी म्हण सांगल्यार आतां 50 रुपयाचो नोटी 1000 नोटी आतां कचरोत परमसर आमी आराधन करून नासले खंय 50 रुपयाची आट्टी दवरून 1000ची आट्टी दवरून ओ कितले बरें नोट आज कचरो हें नोटाक मात्र लक्ती जाल्लें न्ही सगळे संवसारी संगतीकी लक्ती जाल्लें आमी गेल्ले वस्तुरी कचरोत पळया तुमी थोडी वस्तां मात घालीत मागीर कालें घालतात तुमी कचरो तो बंडशिरें जाता थोडे फावटी आमचे वस्तूर तुमी जाणा तें खंयची वस्त कचरो जायना सांगात हर एक आज बरी म्हूण तूं चिंची वस्त मनीस कचरो जाता निमाणें पौरीस एकलो फामाद मनीस एकलो अंतरलो आमी ताका एक नांव दिया ताका दुसरें नांव आसा फ्रांसीस म्हूण नांव दिया फ्रांसीस संवसाराक कितलो बरोपण घडलो बरेपण केल्लो मनीस अंतरल्या उपरांत ताचें नांव फ्रांसीस गी आज मोडें केदाळा पोस्टमार्टम व्हरूंक मोडें 5 मिनटां आदीं मनीस आसलो फ्रांसीस आसलो 5 मिनटां उपरांत मोडें जालें आतां मोडें पोस्टमार्टम आयलें खंय मोडें आज मोर्गान दवरूंक खंय आतां मोर्न केदाळा मोर्न फाल्यां खंय फ्रांसीस ना मोर्न फाल्यां मोर्न खंय 4 वरार मनशाची गत पळय मनीस कचरो निमाणें त्या वेळार तुजें तान उरलें कितें उरलें एंत हांवें केल्लें इल्लेंशें बरेंपण नितळ मोण नितळ काळीज हांवें दाखयल्लें आनी तें दाखयल्लें आमी ह्या संवसाराक दिता आज मोबायल असो काळ हर एका शर्मा तुमी आयकतात आमची भुरगीं मोबायल वापरतात आमी मोबायल वापरता इल्ल्या वेळान थोड्यांचे फोन रिंग जाल्यार जालें
आमकां तितले लब्धता वस्तू मोबायला सकाळ इंटरनेटा सकाळ फिल्मां सकाळ पिंतुरां सकाळ हें कितें करता आमकां देवातान पयस व्हरता आमचो पाप कितें म्हणटा जाणान आमच्या भुरग्यांक तुमी मोबायलान दिया गिफ्ट जावन दिया तुमी तांकां मुखली अर्दी पिशी करच्याक तुमी तांकां प्रोत्साह दितात कोंकणीन बरें म्हणटा पिरकी म्हणटा अर्दी पिरकी करची आज आमच्या भुरगीं तूं इतलीं बुडोवन गेल्यान की ही मुखली पिळगी अर्दी पिरकी म्हणटात पळय ती पिरकी तल्याक आमी तयार करून आसा आमच्या भुरग्यांक वाडोवन येतल्या तरणाट्यांक तुमी बायक दिया कित्याक बायक दितात वसा मोरा म्हणून आमकां भुरग्यांचे पडोवन वचोंक ना म्हळ्यार आज मनीस ह्या मोबायलांक ह्या बायकांक ह्या संवसारी संगतींक लब्धता तो कसरो आमच्या भितर येतात आसता आमकां कळीत ना चिंती नासतना एक आमी म्हणटा कंप्युटरान वायरस येता म्हणटा त्या प्रमाणे आमकां वायरस लागता आमकां कळीत ना आमकां देवाची वळख ना सांतां भक्तांची वळख ना मोरयेची वळख ना तेर्स असल्यार मोरयेची वळख आसा तेंय ना हें तुमकां सांगचें न्ही हांवें संवसाराची परिस्थिती आज अशी जातात आसा मनीस आज देवातान पयस वता म्हूण सांगल्यार आपल्याच संवसारान बुडोवन आसा मनशाची वळख ना मनशाची वेळ ना देखून आमचो पाप साहेब म्हणटलो ही एक पिडा जाल्या म्हणून केदा वेळार फोन करतना कोणें फोन केल्यार म्हाका वेळ ना हांव बिजी आसा म्हाका वेळ ना बिजी आसा म्हणचीच पिडा जावन गेल्या ह्या असल्या संवसारांत आमी जियोन आसा देखून आज देव तुका पाटया पळयता परत्यान नितळ मनाक आपयता नितळ काळजाक आपयता थोडो वेळ आद्य येता प्रायोरिटी म्हणटा आमी महत्व वा संवसार तुका जिवितांत चड गुमान दिवचे खातीर देव तुका आज आपयता देखून तुका देवान थोड्या वर्सां आदी विसलां जाल्यार आज ह्या संवसारांत आज तूं कसो जियेता हें टेन्शन उद्वेग ही BP हे डायबिटीस अलेपरा पिडा शिडा आनी थोड्यांक कॅन्सर आनी थोड्यांक आल्सर आनी थोड्यांक सरीक डायलिसीस करन आज मनीस करांदायसो जाला कंतीसो जाला बेजारायसो जाला थोड्या कुटुंबांनी शांती समाधान ना मनशां मदें जियोंक आमी सकणाव निमाण्या वखत आसचें आमचो पापा फ्रांसीस म्हणटा तुवें बरें जाल्यार मात्र सगळें समाकर येत आज तुमी हांगासर 200 जाणां आयल्या जाल्यार एक 200 जाणां समाजांत एक बरीं आसात म्हणले एक गॅरंटी आमी दिवयेत खात्री आमी दिवयेत ही 200 जाणां तुमी आयिल्लीं 200 जाणां मात न्ही 200 कुटुंबांत तुमी आयल्यात आमच्या परिसरांत 200 कुटुंबांनी बरें करची शेती तुका आनी म्हाका आसा प्रेज द लॉर्ड 200 कुटुंबां बरीं करची आनी तें परिसर बरें करचें ती शांती सोम्यान म्हाका आनी तुका दिल्या देखून देवान आज आमकां विसलां देखून देवाक आमी अर्गान पाठवया आनी एक गीत आमी गावया जिणेंतल्या कश्टां वेळार दोळ्यांनी भरता दुकानी सूख रसलोलो तसो सांबाळता सदां जिणेंतल्या कश्टां वेळार दोळ्यांनी भरता दुकानी सूख रसलोलो तसो सांबाळता सदां चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आस्तलो पोंक पर्यान लागीस हांव तुज्या चंचल जायनाका कांगाल जायनाका आस्तलो पोंत पर्यान लागीस हांव तुज्या लागीस हांव तुज्या लागीस हांव तुज्या लागीस हांव तुज्या लागीस आसा आमचो समी प्रेज द लॉर्ड देखून आमच्या जिवितांत कितलो कसरो आसल्यारय
कितली अस्कत आमी आसल्यार आज जेजू आज म्हजे सवे आसा. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी कांय भियोवची गरज ना, कंगाल जावची गरज ना. ताणें आमकां आपयलां, ताणें आमकां नेटयलां, आपल्या स्वरुपायेन ताणें आमकां विसलां आनी आमकां गरजेचें सगळें ताणें आमकां दिलां. देखून आमच्या जिवितांत घडिल्लें हर एक घडितां आमी भेटलेलीं हर एक मनशां आज देवाचें देणें म्हूण घेवच्याक समी आमकां आपयता. देखून मोयजेक देवान कसो आपयलो तें आमी आयकुया. तें पेज नंबर 84 आसा. पेज नंबर 84 निर्गमन ग्रंथांत 3रे अध्यायांत. निर्गमन ग्रंथ 3रो अध्याय. मोयजेक ताच्या जिवितांत घडिल्लें कितें म्हळ्यार ताणें एकल्या लागाड काडलो हें आमी जाणा इजिप्तांत. आनी ताच्या जिवितांत ते कस्तळ तो कसरो बरोवन गेल्लो आनी देवा ताणें तो पयस पावल्लो तो मिदियान म्हणल्या गांवाक. थंयसर पावल्ल्या वेळार थंयसर तो एका स्त्रिये लागीं काजर जाता आनी ताच्या उपरांत तो चिंता म्हजी जिणी अशीच आनी कांय बदलावण ना अशेंच जियेत म्हूण चिंता. पूण देव तसो पाटलाव करता. निर्गमन ग्रंथ अध्याय 3:1 आतां आमी आयकुया. मोइजे आपल्या मावा जेत्रोसो मिदियानाच्या याजकासो बकऱ्या हिंड राखतालो. एक दीस तो आपलो हिंड आराणे उतरून व्हरून गेलो आनी तो होरेबा लागीं म्हणजे देवाच्या पर्वता लागीं आयलो. ते सर्वेस्परसो दूत जलत्या उज्या रुपार एका जिलकुटा मदें ताका दिश्टीक पडलो. जिलकुट जळटालें पूण तें लासानांतलें तें ताणें देखलें. मोइजेन म्हळें, जिलकुटू कित्याक लासाना? हें विचित्र दृश्य हांवें लागीं वचोन पळोवंक जाय. मोइजे तें पळोवंक लागीं सरतलो तें सर्वेस्परान पळयलें आनी जिलकुटा मोदें ताणें ताका उलो केलो. मोइजे, मोइजे. मोइजेन जाप दिली, आपले हांव हांगा आसां. देवान म्हळें, हांगा लागीं सरनाका, तुज्या पांयांचो वांडो काड, कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मोगाळ भाव भयणीनो, आज मोइजे सांगचें वतार तुका सांगचें उतार. तुका देवान आपयलां. तूं बसून आसाय, तूं उबो आसाय, तूं उबी आसाय तो जागो पवित्र. आनी मोइजेक देवान आपयल्लो ताचो वांडो काड. वांडो काड म्हळ्यार कस्तळ काड. वांडो खंय आसच्यो? तकले दवरतात वांडो. वांडो आसच्यो पांयांक. वांडो काड म्हळ्यार ते कस्तळ, तो कसरो काड तुज्या मोतींतलो. तुका हांवें आपयला आनी तावन तुजें मिसा वांगडा तावन सुरू जातलें. आनी मोइजेन कितें म्हळें, जायत, बरें जालें म्हळें कितें न्हय. तो भियेलो, तो धडबडलो, तो कांपलो आनी तो म्हणलो, देवा म्हज्यान हें साध्य ना. इतलो कसरो म्हजे थंय बरोवन आसा, हो कसरो घेवन म्हाका इजिप्तां उलो ना. तो सगळो कसरो हांव काडटलो, तुका हांव नितळ करतलो आनी तुका हांव त्या फाराव्या राया लागीं धाडटलो. आनी उपरांतली जिणी आनी उपरांतली ती काणी आमी जाणाव. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आज देवान सांगचें, तूं उबो आसाय, उबी आसाय ती सुवात पवित्र. ते खंय जावं दी. आज तुमी हांगासर सांत आनी कोवेंताच्या ह्या परिसरांत तुमी आसा जाल्यार आनी इल्ल्याशा वेळान तुमी परत तुमच्या कुटुंबाक येता जाल्यार देवान म्हणचें कितें, तूं उबो आसाय, तूं उबी आसाय ती सुवात पवित्र. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक देवान एका वेळा तुका विसून काडून येतले जाल्यार तूं हांगा आसतो नाय, तूं हांगा आसती नाय. देवान तुका विसलां. नितळ मनाची आनी नितळ काळजाची जावंक देवान तुका विसलां आनी हें मिसांव तुका दिलां. देखून आज मोइजे बरी तुका पुरपुरोंक देवान आपोवना. म्हाका तें नाका, म्हाका कसलें कुटाम दिलां. हांव अमेरिकान म्हणी जल्मता आसलो, तो ट्रंप प्रेजिडेंट जाला. हांव थंय म्हणी जल्मता आसलो. ऑस्ट्रेलियान म्हणे हांव जल्मतें आसलें. ह्या गांवांत कितें हांव? देव म्हणटा ना, वो मिदियान वो गांव हांवें तुका विसरलो. हांगा ताण वच आतां इजिप्ताक, तुजो गांव हांव तुका दितलो. दुदांत आनी मोवांत वळसो गांव हांव तुका दितलो. भिये नाका. देखून आज तुकाय सांगचें देवान इतलेंच, खंयच्याय खंत बेजार हांवें तूं हांगासर आसाय जाल्यार आतां तुजें पाटी कुटाम, तुजें कुटाम, दुदांत आनी मोवांत वळचें तुजें कुटाम, तुजें परिसर, दुदांत आनी मोवांत वळचें परिसर. दुदांत आनी मोवांत दूद कोणाक दिवचें? दूद कोणाक? वडांगी? त्या बाळश्यांक दिवचें. मोव कोणाक दिवचें? भलायकी नासल्यांक दिवचें. तसल्या गांवाक हांव तुका धाडटलो. तुज्या कुटुंबांत भलायकी नासल्ल्या खातीर हांव तुका विसतलो. तुज्या कुटुंबांत कोणाक खाण जेवण ना. खाण म्हळ्यार फकत तोंडाचें मात्र न्ही. त्या बाळशांक तोंडाचें मात न्ही, मोग दिवंक आसा. त्या मोग नातल्यांक
कोणी जबेत कोणाक मोगाचें उणेपण बोल्लां थंयसर हांव तुका धाडटलो म्हणटा देव. दुदांत आनी मोवांत वलच्या गांवाक हांव तुका धाडटलो म्हळ्यार तूं रावल्ली सुवात आनी तूं रावची सुवात पवित्र. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हे मोयजेक आपयतना मात्र घडले न्ही. देवान हर एकल्याक आपयतना आज मोयजे जावं दी वा हर एकले पवित्र पुस्तकांतले ते मनशां जावं दीत हर एकल्याक देवान विस्ता आसतना तुमकां मोतीन दवरून ताणें रचलां. तुमकां म्हाका आनी तुका मोतीन दवरून रचलां. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी सगळीं पवित्र आमी सगळीं त्या जाग्यार येता मोयजेच्या जाग्यार येता. आतां दाविदाक देवान कसो आपयलो हें पळोवया. पान नंबर 443 16వ अध्याय 6वी ओळ 442. दाविदाक 20चे खातीर देवान सामुएल प्रवाद्याक धाडलो. वच बेतलेमाक थंयसर जेस्से आसा आनी जेस्सेचे ते पूत आसात आनी तांकां तूं तांच्या मदल्या एकल्याक तुवें विसरूंक आसतलें. वच आनी वो सामुएल वेता आनी जेस्सेक आपयता तुज्या पुतांक हांगासर हाड. पयलोसो इल्लो धडंग जिवासो बारीक काम करूंक आनी कांय उखलूंक आनी जाता आसलो. आनी ह्या वेळार देव म्हणटा ताका विसरूंक ना. आमकां तले व्हडले व्हडले मनीस गरज ना. उपरांत अन्य एकलो आयलो बरो लंबू मनीस आमी म्हळें पोपळां काडूंक जावंसो नाजाल्यार कली तले प्रे जायना म्हळें देवान. तलो लांब आसून कांय फायदो ना. अन्य एकलो बारी बुदवंताची गरज ना म्हणलो देव. 7 जाण पुतांक आपयलें. 7 जाण पुतांकी देवान ना म्हळें. आनी ह्या वेळार 7 म्हळ्यार कितें 7 नंबर म्हळ्यार संख्यो म्हळ्यार पवित्र पुस्तक प्रमाणे संपूर्ण म्हळ्यार जेस्सेचे पुरे पूत. 8 ताका भायर लेखा भायर 8 लेखा भायर ताका स्थानच ना. 7 मदें ताका स्थान ना. देखून सामुएलान परत्यान विचारलें आनी कोणी नांव एकलो आसा इल्लो बरो कांय समजना ताका गोरवां सोरोवन धाडला. देव कितें म्हणटा हांवें ताका विसला. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मगळ भावण आनी भयणीनो आमच्या जिवितान जावचें तितलेंच हर पोटी आमी फाराक करूंक येता तापावत करूंक आसा. तांणी बरें घर बांदलें आमचें घर खालें तांच्या घरांत आतां एक टीव्ही येवन आनीक टीव्ही आयल्या आमच्या घरा कांय ना. आनी तांच्या घरा फ्रिजांत आयली आमच्या घरा कांय ना. मगळ भावा भयणी देव तुजें भायलें रूप पळयना. देव कितें म्हणटा देव मनशाचें काळीज पळयता. आज देवाक भायल्यो वस्तूंची गरज ना. भायल्यो वस्तू पुराय कसरो. कशें हांवें सांगलें 500 रुपयाचो नोट 1000 नोट पुराय कसरो. तुमच्यो वस्तूय कसरो. आज कसरो घेवन आमी जियेता आमच्या कुटुंबान. थोडे फावटी घरांत वस्तू संगती आसात मनशां मदें समाधान ना. मानसीक तरान मनीस समाधानान जियेना. शेजारा लागीं समाधानान जियेना. समाधानान जियोंक नाका. समाधानान जियेना कित्याक म्हळ्यार समाधानान जियोंक आमकां नाका. वस्तू कितल्योय आमी भरता आनी हेरां मुखार आमी कितेंय प्रदर्शन करूंक आमी तयार आसा. पूण देवाक आमी प्रदर्शन करचें ना. देव म्हणटा आज तुजो तो कसरो काडून उडय. म्हाका तो तूं तुजी जिणी कशी जावं दी हांवें तुका विसलां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून दाविदाक एक पोटी देवान विसल्या उपरांत देव ताका खात्री दिता तुका कितें जाय तुजें बरेंपण हांव काडून उडयतलो. तुका हांव राय करतलो. आनी इस्रायलांत 60 वर्सां शांती आशिल्लें राजवटपण म्हळ्यार दाविदाचें. आनी तो बरो राय सुकण पडलो. देवान ताका बक्षिलो ताणें विचारल्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. देखून आजय देवान म्हजें उणेंपण तो पळयना. आमी कितलें पातकांत आसल्यार आमी कितली अस्कत काय जाल्यार देव आमचें उणेंपण पळयना. बदलाक तो आमकां उबारता आनी आमचे तावन आसले ती अस्कत काय तो काडून उडयता आनी आमकां नव्या रुपांनी तो भरता. देखून हें जावन आसा देवाची समर्थी. नितळ मोळ नितळ काळीज तो आमकां दिता. आनी उपरांत आमी येवया हर एका मनशाक परन्या सोल्ल्यांत जावं दी नव्या सोल्ल्यान जावं दी देवान माथेवाक आपयलो. पातकी तोय कसरो घेवन जियेतालो. दुडवाची आशा ताका आसली आनी हर एका वस्तूंक तो लोभ धरलो. पूण ताका पळयतना लोक कांटाळटालो. वो एक सुखागार आमचें सूख तो वसूल करता आनी रोमाघरांक दिता. देखून भुरगीं सयत ताका तुकतालीं. तुकचें कळीत आसा न्ही आमकां. तुकतालीं ताचें नांव सयत काडनातलो लोक काडनातलो. आनी ह्या वेळार देव थंय येता. जेजू थंय येता. माथेवा कांय आवय उपरांत माथेवाचें नांव मोगान उलो केल्लें सोम्यान मात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आज आमचीं नांवां आमकां थोडे फावटी कांटाळ्याचीं जाल्यान. आमचींच नांवां आमचेंच रुपणें आमची जिणी आमकां कांटाळ्याची जाता. कितें की गुण्य आमी भोगना. गिल्ट फिलिंग्सांत आमी जियेन आसा. हें केल्लें सारकें न्ही हें केल्लें सारकें न्ही.
आमी केल्लें कांय हेरांक कळटा की असल्या चिंतनांनी बोगणांनी थोडे बटी आमी जियेता वासयेत माते बी त्याच प्रमाणे जियेतलो आनी जेजू कितें म्हणटा माते बा तुजो कसरो तो लेखे नाका तुज्या जिवितांत कितलें खोटेपण बरोवन आसा तें लेखे नाका हांवें तुका वेंसला आनी मातेव सगळें सोडून आमी पळयता सगळें सोडून तसो दुडू ताणें लबदल्ले ते मनशां आनी हर एकी सोडून एक सुरो जेजूचो पाटलाव करता आनी आज हांवें 8 बागेंतले हे विशय वाचले जाल्यार तुमकां खंयच्या वंजरांतले मातेवाच्या वंजरांत मातेव सगळोच बदललो आनी देवाची सुवार्ता प्रसार करचो शमयाचो आपोस्तोल तो जावंक पावलो प्रेज द लॉर्ड महात्मा गांधीन सदांय सकाळीं उठून वाचचो वंजल तो 8 बागी सदांय सकाळीं उठून वाचचो वंजल आसलो तो 8 बागी देखून त्या 8 बागेंत हर एक आसा सगळी क्रिस्तिजीनी 8 पूण आसा आनी आयचो विशय एक पावता आमकां नितळमणाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो देखून मातेवाक देव पळोवंक मेळ्ळो नितळमण असो तो जालो जाकेवाक देव पळोवंक मेळ्ळो जाकेवा लागीं आसली ग्रेस्त काय कितली हितली आनी तितले न्हय तेतले मात्र न्हय त्या ग्रेस्त काय लागून ताणें हेरांक लुकसाणी केल्लें हेरांक कश्ट दिल्ले हेरांक दग दिल्ले निमाण एक पटी ताच्या जिवितांत नितळ काळीज आयलें जाल्यार उपरांत सगळोच तो बदलता देवाक तो अर्घ दिता आनी निमाणें कितें म्हणटा कशें तें 9 जाण कोडकार 10 जाण कोडकार आयिल्ले एकलो पाटी येता एकलो पाटी येवन जेजू उपकार बावडटा सोम्या तुवें म्हाका नितळ केलोय देखून एकलो बरो येणार म्हणटा हे 9 जाण कोडकार नितळ जाल्ले खंय गेले ते वचून फरिजेव जाले ते सादुसेव जाले हेरां कोडकारांक ताणें दुगदूंग आनी कश्टून सुरू केलें अणुपकारी ते हेरां कोडकारांक दुगदूंग आनी कश्टून सुरू केलें आपूण एका तेंपार कोडकार आसले म्हणून ते विसरले ते पूण वो कोडकार जेजू लागीं आयिल्लो जेजू उपकार बावडटा फाटीं आपल्या कोडकार भाव भयणी सरशीन येता तांची सेवा करूंक सुरू करता प्रेज द लॉर्ड ही जाण आसा आमची जिणी आज आमी पतकी म्हूण आमी वळखल्या जाल्यार आमचे ते नितळ मोणा जाल्यार आमकां हे करपा लागता आमच्या पतकी भाव भयणी सरशीन परतून फाटीं वेचें तांकां बरेंपण करया म्हणलें तें मिसांव आमचे तान सुरू जाता ना जाल्यार आमी कितें करता आमी पतकीत जावन उरता आनी तांकां खेंडून सासता तूं ओडलो पतकी तूं ओडलो गातकी आमी पतकी म्हणलें विसरता प्रेज द लॉर्ड देखून हांगासर कशें तो कोडकार जेजूचो उपकार बावडून हेरां कोडकार भाव भयणी सरशीन गेलो जाकेव कितें गेलें जाकेवानी म्हळें सोम्या हांवें कितल्या जाणां लुकसाण केल्या तांकां हांव दोडत्या वांटान पाटीं दितां 4 वांट्यांनी हांव तांकां पाटीं दितां कित्याक म्हज्या घरा तूं आयलाय जेजून म्हणलें जाकेवाच्या घरांच्या आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी लाभल्या प्रेज द लॉर्ड देखून हीच बाचावी घेवन जेजू आज म्हजे सरशीन तुजे सरशीन आयला आनी आज तुवें करूंक आसा एखाद्या वेळा हांगासर 200 जाणां पैकी तुका देवान विसला आनी 200 जाणांक विसला आज हेरां येणांतलीं हांगासर जायतीं आसात तांकां पातकी म्हूण लेखचें न्ही तांकां गातकी म्हूण लेखचें न्ही बगार तुका देवान सोडवण दिल्या जाल्यार हांगासर तुका देवान बाचावी दिल्या जाल्यार तुज्या जिवितांत जेजू आज आयला जाल्यार तुवें फाटीं वचोंक तस जेजूक तांकां दिवंक आसा प्रेज द लॉर्ड देखून ही जावन आसा आमची जिणी नितळ मोणाची आनी नितळ काळजाची प्रद्वारीन स्त्री जेजू सरशीन आयिल्ली तिच्या जिवितांत जेजू तिका भेटलो गरज नासलें जेजूक जाल्यार जेजू तिका भेटलो प्रद्वारीन स्त्री सरशीन आनी जेजून कितें म्हळें एकच उतार म्हळें स्त्रिये कोणी तुका फातर मारूंक नांगे मोगळ भावण आनी भयणीनो एकलो बरो येणार म्हणटा आमची सगळ्यांची पातकां परमाणे आमकां शिक्षा आसले जाल्यार आज आमी हांगा आसते न्हू आमी खंय जैलांत आसतालीं आमच्या पातका प्रमाणे आमकां शिक्षा मेळली जाल्यार आमी हाका कोणी म्हणी आमकां पातर मारते आसले देवा करगा सगळ्या संवसारांत पातकितात सांज जुवांव 23 पापसेप तो आतां बागेवन सांज जाला हो जुवांव 23 पापसेप एका जैला गेल्ल्या वेळार तो कैद्यान भेटलो आनी कैद्यांनी सगळ्यांनी पापा साहेबा सांगलां आमची चूक जाली आमी हांगा आसा ताका पापा साहेबान कितें म्हळें तुमी भितर आसात आमी भायर आसा तितलोच फरक तुमी भितर आसात आमी भायर आसा आमी भितर आसा जाल्ले आमकां भितर घालूं ना तुमकां भितर घाला म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमी सगळीं पातकी एकाच दोणीर आमी आसची आनी सांगात आसा आमी समकोवची पूण आमी कितें करता आमी मात बरी न्ही
म्हणलें चिंताप आमचें थंय आसा. देखून आज तुजे थंय म्हजे थंय नितळ मोड नितळ काळीज आसा जाल्यार आमकां सगळ्यांक आमी बरीं हेरांय बरीं म्हणलें चिंताप आमचे थंय येताच. देखून मोगाळ भावण आनी भयणीनो, जेजूक आमी अर्घां दिवया ह्या देण्या खातीर. कशें मातेवाक, जाकेवाक, प्रदुवरण स्त्रियेक आनी हे सगळ्या पातक्यांक जेजून आपयलें, तांचें काळीज तो नितळ केलें. तांकां पयलें तो पातकी म्हणल्या खातीर ताणें तांकां पयस दवरुना. आपोस्तालांक आपयतना जेजून तुमी पातकी, तुमी इल्लें बरें जावन येजे म्हण जेजू राखोंक ना. पातकी आसतनाच जेजून ताका आपयलें. आनी पेद्रून ताका नेगार केलो, जुदासान ताका विकृत केलो, जाल्यारय जेजून तांकां तक्षण शिक्षा दिवना थंयसर. तांचे पाताक रडोवंक तांकां एक अवकाश दिलो जेजून. आनी जेजूचे सगळे पाटलावदार जाले. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून मोगळ भावण आनी भयणीनो, आज तुका आनी म्हाका विसलां जाल्यार देवान आमच्या जिनियांतलें हरी एकली देवान विसलां म्हणल्याक वय मू. म्हज्या आवय बापायक विसलें कोणें? देवान. खंय कोणें चॉयस करना आयल्यान की म्हाका इजेची एकली जाय आसली, आवय इजेची आनी बापाय कुळूरसो जायचे म्हण कोणें विसोन केला जाल्यार तुमी सांगेत. वा संवसार येता आसतना म्हाका भुरगीं असलेंत जायचे म्हण कोणी विसोन केल्या जाल्यार काले तुमी विसलां. हांवें विसलां कितें ह्या संवसारांत? भगवत गीतांत एक श्लोक आसा, तें श्लोक अशें म्हणटा, ह्या संवसारांत तुजें म्हणलें कितें आसा? तुका जल्म दिल्लो दुसऱ्यान, जल्म मारल्या वेळार नांव दिल्लें कोणें? दुसऱ्यांनी. वाडोवन येता आसतना शिकप दिल्लें कोणें? हेर तुका बरेंपण केल्लें कोणें? हांगासर तुवें वस्तूर घालाय पळय, तुवें केल्लें कितें? हें पुराय दिल्लें कोणें? हेरांनी. संवसारांतल्यो सर वस्तू तुका दिल्ल्यो कोणें? हेरांनी. निमाणें तुका उखलून व्हरचें कोणें? हेरां. निमाणें तुका पुरचें कोणें? तर तुजें म्हणलें कितें आसा? तुजें म्हणलें कितें आसा? हें आमकां समजना. आमी चिंतचें कितें? आमकां ह्या संवसारांत शाश्वत जियोंक म्हण देवान धाडलां. तो मेला शेत, ती मेला शेत, तें तांचें जालें. म्हजें आनीक 20 वर्सां आसा कोण ना म्हाका जिनी, हें आमच्या मोतींत आसा. मोगाळ भावा आनी भयणी, उस्वास हो मात उस्वास. आज आमचे परिसर इतलें विकाळ जाला थोडा कडेन, तो उस्वास बंद जाल्यार आमी गेल्या. आज उदक इतलें विकाळ जालां, आमकां बिसलरी उदक जायचें हर एक पटी, एक उदक कांय मेळ्ळें जाल्यार आमी गेल्या. ह्या परिसरांत आमी जियोन आसा आनी तुजें आनी म्हजें म्हणलें कितें ह्या संवसारांत? हर एक देवान आमकां फावो केल्लें. पूण देवाची विचित्र महिमा खंयची की म्हण सांगल्यार आमच्या जिवितांत दिल्लें हें सगळें देवाचें आनी हर एक देवा तें आसा. कशें मादर तेरेसा म्हणटा, त्या दर्यांतलो एक तेंबो काडल्यारय तो दर्यो जायना. दर्यांतलो एक तेंबो काडल्यार. देखून तुमच्या जिवितांतलें तूं म्हणूंक पुरो, ल्हान आसतना असलें घडीत घडलें तें बारी बेजाराचें, तें लजेचें, अकमाणाचें, तें घडीत म्हज्या जिवितांत नाका, तें म्हणूंक जायना. तें घडीत आसल्यान तूं आसाय आज. देखून आमच्या जिवितांत घडलीं सगळीं घडितां आनी जिवितांत भेटलेलीं सगळीं मनशां हर एक घडयो आमी जियोन आयिल्लें हर एक देवा मुखार आसा. हें तुमकां सांगचें जाल्यार एक पापा फ्रांसीस भोव अपुर्बायेन सांगता. पापा फ्रांसीस आतांचो पापसाहेब, तो एक बस्साक सरी करता आमची जिणी. आतां तुमकां हांवें सांगतना हांगासर आमच्या परिसराक जावचें बरें हांव सांगता तुमकां. तुमी आज हांगासर रेतीरेक आयल्यात, तूं कुल्शे करतावन आयली. कुल्शे करतावन बस्सार चडटाना बस्सार लोक आसलो गी? आसलो न्ही, ड्रायव्हर आसलो, कंडक्टर आसलो. तें बस मुखार रावलें वय मू, आनी मुखल्या तांब्या लागीं रावल्ल्या वेळार भिकारण्या काटे रावल्ल्या वेळार बस्सांत लोक देवलो, थोडो लोक सोडलो. तुवें सोडलो जागो कुलशेकार. तें बस मुखार येता आसतना आमच्या काद्री लागीं येता आसतना बस रावलें, थोडो लोक देवलो, थोडो लोक सोडलो. मुखार तें बस बाणसोस्टेला लागीं आयलें, थोडो लोक देवलो, थोडो लोक सोडलो. आनी तूं देवलो, तूं देवण इशीन आयली, तूं देवण इशीन आयलोय, तूं देवली म्हण सगळीं देवण इशीन आयलीं गी ना. तो लोक गेलो, तो ड्रायव्हर गेलो, कंडक्टर गेलो, बस मुखार गेलें. तुज्या हातांत एक टिकेट दिली वय मू, ती तुमच्या हातांत आसा की कितल्या जाणांच्या हातांत आसा टिकेट? आसूं दी तुमच्या कडेन आसूं दी. ना जाल्यार तुमी येदोळ बाणसोस्टेला हांगा येता आमचो उडोवन आयल्यात वय मू. कित्याक? आतांचे इलेक्ट्रॉनीक टिकेट, त्या टिकेटीर तूं खंय सडल्ली, खंय देंवल्ली, कितले पयशे, तें पुरो तांतू आसा टिकेटीर वय मू. तुमी आज संजे त्यात कंडक्टराक मेळा परत्यान, त्यात बसाच्या कंडक्टराक. हांव सकाळीं आज 8:30 9 वरां म्हणसर कुलशेकरान बाणसोस्टेला पयन केलें, ती टिकेट आसा गी विचारा. ताजे लागीं आसा गी ना? ताजे लागीं आसा गी ना? तो उडयता गे. ताजे लागीं आसा, ताजे कडेन अन्य प्रती आसा, इलेक्ट्रॉनीक प्रती ताजे कडेन आसा. ताका संजेर तें लेखपाक पळोवंक आसा. ती गेल्यार परत्यान तुमकां ती टिकेट दिता. पापा फ्रांसीस हत्तो दाखलो आमकां दिता. मोगाळ भाव आनी भयणी, एका वर्सा आमी बस्सार चडले बरी जल्मल्या
आमी जल्मताना आमचे आवय बापाय आब व्हडले बाय बाप्पू मावशी आकय पोदोन मोदोन आनी पुराय सगळीं आसलीं आमी जल्मताना आनी त्या एका दिसा आमी जल्मले इल्ले मुखार येता आसतना म्हळ्यार आमी वाडोवन येता आसतना थोडीं मेलीं संवसारांत थोडीं जल्मलीं म्हळ्यार थोडीं बसारतां देंवलीं थोडीं बसार सडलीं इल्ले मुखार येता आसतना वाडोवन येता आसतना आनी कोण मनशां तीं देंवलीं सडलीं म्हळ्यार थोडीं अंतरलीं थोडीं जल्मलीं निमाणें म्हजो वेळ आयलो ते बाणसोश्टाल म्हळ्यार हांवें देवोंक आसा हांवें ह्या संवसारांत मरोंक आसा आनी मरता आसतना हांवें चिंतलें काल्यां ही टिकेट काडनोडी ही गरज ना म्हणून पूण देवा लागीं आनी एक प्रती आसा जेजून कितें म्हळां तुज्या माथ्याचो केस लगून मेजून दवरल्यात आमी सडावन शिंचे नाताना केस पडटात उगयताना केस येतात हें कोण पळय हाका बरें वेळ आसा देवाक वेळ आसा हर एक तुज्या जिवितान घडिल्लीं घडितां भेटलेलीं मनशां निमाण देवान विचारचें कितें तुका ह्या तुज्या गोवासर संगता तुका हांवें जियोंक फावो केल्लें ह्या तुज्या बायले सांगता तुका जियोंक फावो केल्लें ह्या कुटुंबा सवे तुका हांवें जियोंक फावो केल्लें ह्या भुरग्यां सवे तुका हांवें जियोंक फावो केल्लें ह्या परिसरांत तुका हांवें जल्म दिल्लो वागयल्लें आनी फुडार दिल्लो आज तुज्या लेखपाक दी आमी कितें म्हणटा आमी कितें म्हणटले तो घोव म्हाका कश्ट दितालो ती बायल म्हाका कश्ट दिताली आमच्या कुटुंबांत बेजार आयले ना समाधान आसलें तर हांवें तुका विसरलें कित्याक प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड देव म्हणटालो ताकाच हांवें तुका धाडलें संवसाराक सोमा करचे खातीर तुवें समाधानान जियोवचे खातीर हांवें तुका धाडलें आज तुजी ड्युटी तुजो कायदो तुवें पाळोवंक नाय तुजो कायदो तुवें पाळोवंक नाय हेरांक कंतीन हांवूय कंतीन रडलीं ती बेजार म्हाकाय बेजाराय जाली ताका धाडलें न्ही तुका संवसाराक तांकां सोमा करूंक म्हूण धाडलें मोगळ भावण आनी भयणीनो आदल्या वर्सा केन्या गांवच्या एका स्त्रीयेक तिका राष्ट्र प्रशस्ती तांची राष्ट्र प्रशस्ती मेळ्ळी केन्या गांवच्या स्त्रीयेक कित्याक म्हळ्यार तिच्या घोवा 30 वर्सां जियेल्ली अरे 30 वर्सां जियेल्ल्याक प्रशस्ती मेळटा की तुमी हांगा 50 वर्सां जियेल्लीं आसात तिका प्रशस्ती दिल्ली कित्याक म्हळ्यार 30 वर्सां तिचो घोव पियेतालो तिका बडयतालो तिका दवंडयतालो पुरे करतालो ही कॅथोलीक स्त्री आपल्या घोवा सांगता रावून समाज सेवा तिणें केल्ली हेरांक तिणें कुमो केल्ली आनी तिणें इतलें बरेंपण केल्लें समाजाक तिणें घोवाचें पिवंडेपण तिणें पळोवना घोव आसता पिवंडो कालें करचें हांवें कांय करूंक जायना पूण म्हजी ड्युटी करूंक हांव म्हणली हेरांचें बरेंपण करन ती गेली समाजान तिका मान्यता दिली तिच्या गांवच्यांनी तिका मान्यता दिली निमाणें केन्या देशाचो प्रेसिडेंट ताणें तिका राष्ट्र प्रशस्ती फावो केली प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आनी तिका प्रशस्ती दिता आसतना घोव तेच्या बगल्यान आसलो पिवणें ताणें सोडुल्लें मोगळ भावणान भयणीनो बदलावण केदाळे जावयेत पूण हांव आनी तूं सम आसल्यार मात्र घोव पिवंडो म्हणून तुंय समाणान जाल्यार आपलें तुवें मागीर एडचें ताकाय एडचें शेजारच्यांक एडचें गांवच्यांक एडचें देखून जेजू म्हणटा नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो देखून आज तुमी हांगा 200 जाणां हांगा आयल्यात फाटीं येताना एक निचेव तुमी करूंक जाय पापसेप ते सांगता हेरांच्यो खबरो करच्यो हेरां विशयान वायट उलोवचें हेरांक अकमान करचें हें सगळें बंद करा कितें बरें करूंक जाता तें तुमी प्रयत्न करा कितें बरें करूंक जाता एक बरें उतार कुटुंबान समाधान नवय तुवें समाधान करियेत आपूण बरो तर संवसार बरो हा संवसार बदलूंक कोणे कोणे येवची गरज ना हा संवसार बदलून तूं एकलो पावता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मोगळ भावण आनी भयणीनो त्याच प्रमाणे सा पावलाची जिणी हांव तुमचे मुखार दवरतां साऊल तो ताणें जायतो अन्याय केल्लो सगळो कोयर ताच्या जिवितांत आसलो आनी निमाणें ताका बदलीत आसतना तो बदलतना कार्लो मारिया मार्तिनी म्हणलो कार्दिनाल ताणें सा पावला अशान बरयलां तो म्हणटा सा पावलाची जिणी बदलावण जाली एका दिसान न्हय तो आपोस्तलांच्या भियान धांवलो म्हळ्यार जुआंवच्या आनी पेद्रूच्या तांच्या घरच्यांक ताणें लागाड काडलें जुआंवच्या पेद्रूच्या देखून आपोस्तलांक तो भियेलो कांय ते म्हाका लागाड काडटीत म्हणून देखून तो अरेबिया म्हणल्या त्या अरण्या जाग्यार वचून थंयसर तो ताणें मागणें करून सुरू केलें एक दीस न्हय एक म्हयनो न्हय 10 वर्सां 23 वर्सां तावन 33 वर्सां पर्यंत 10 वर्सां थंयसर आसलो हर एका दिसा तो मागतालो दुखां गळयतालो प्राजित्व करतालो दंडवणी तो करतालो आनी निमाणें ताच्या जिवितांत तो सगळी बदलावण जाली तो मागणें करतना ताणें कितल्या लोकांक लेगाड काडलें सगळें ताच्या दोळ्या मुखार येवसूर केलें सोम्या लागीं ताणें 8 दस मागलो सोम्या म्हाका बक्षी सावल आसलो पावल जालो 10 वर्सां ताका लागलीं आनी निमाणें 10 वर्सां उपरांत
इल्ले लंब काड ते म्हळ्यार सन्यासी बरे म्हजे म्हळ्यार मोटवे लंब काड सोडून एका भिकाऱ्या बरी अशें आयलो अशें येतो तो सांपावलो सगळोच बदललो देखून सांपावलो ताणें बदलली रीत कशी की म्हण सांगल्यार 1979 इस्वेंत 1979 इस्वेंत मदर तेरेजाक ऑस्कर नोबल पुरस्कार मेळिल्लो नोबल पुरस्कार शांती खातीर आनी त्या वेळार थंयसर त्या वेदीचेर इंदिरा गांधी आसली ते दळाची प्रायम मिनिस्टर ते दळाची मुखेलमंत्री प्रधानमंत्री ती आपल्या डायरीन बरयता मदर तेरेजा तिका शांती पुरस्कार दिल्लो आनी ती बरयता कितें आज मदर तेरेजाक शांती पुरस्कार दिवचो दीस आनी मदर तेरेजाचें नांव उलो केल्ल्या वेळार मदर तेरेजा धांवण धांवण येतली पुरस्कार घेतली सगळ्या लोकांक दाखयतली म्हळ्यार म्हाका नोबल पुरस्कार मेळ्ळा आनी संतोशान लोक पुरो ताळयो पेटतलो आनी वेतली पूण घडलें दुसरेंच केदाळा मदर तेरेजाचें नांव उलो केलें खंय गेल्लीपण आसलो एक शिरपुटो जीव लुकटान गुटलायलो बरें बारीकसो बग्गोण बग्गोण आयलो वेदीचेर तो सोडलो आनी आपणाक तो पुरस्कार दिल्ल्या मनशाक तेणें मान बागयलो आनी लोकांक तेणें मान बागयलो आनी मेटां देंवोन सकास चलोन गेलो तेचें तें कालतेपण पळोवन लोक ताळयो पेटोवंक विसरलो खंय आनी ती गेली चलोन गेली अशी खंय अदृश्य जाल्ले बरी म्हाका बगलें म्हणटा इंदिरा गांधी म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुकान देंवली असं जाल्यार कालत्या मनशाक ह्या संवसारांत हांवें पळोवंक वचना प्रेज द लॉर्ड कालतेपण म्हळ्यार तशें ताका ताळयो पेटची गरज ना ताका पुरस्कारांची गरज ना कांय 10 वर्सां उपरांत सगळोच बदललो पावलो तो चलोन येता आसतना कांय बग्गोण बग्गोण कांय पेद्रून जुवांव लागीं विचारलें तो कोण एक भिकारे बरयता तो कोण आनी जुवांवन ताका जाप दिली अशें तो साऊल तो पाऊल जाला तो बदललो इतलो हंकारी मनीस गोड्याचेर सोडून जिशी मारा ताका लागड काडा म्हणलो मनीस हो पेद्रुके पातयेंक जावना पूण ताच्या कालतेपणान तो पातयेलो आनी त्या उपरांत सांपावलाचें मिसांव सुरू जालें मुखार भावण आनी भयणीनो आमचें मिसांव सुरू जावचें आमी तकली बगयल्यार मात्र सोम्या मुखार सरपडल्यार मात्र कालती जाल्यार मात्र प्रेज द लॉर्ड देखून जेजू आज आमकां विस्ताना कशें पळय सांपावलान म्हणलें तें उतरां आमी आयकुया फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 3रो अध्याय फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र 3रो अध्याय 7वी वळ 3रो अध्याय 7वी वळ सांपावलो ताचो अणभव ह्या उतरांत आसा ताच्या जिवितांत सगळी बदलावण जाल्ली तो कितें वर्तें म्हूण चिंतलो ह्या संवसारांत तें सगळें आतां न्हय आतां क्रिस्ता पासत कितें जावंक पावलां म्हणलें फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र 3रो अध्याय 7व्या वळीर तो सांगता हें आयकुया पूण आदीं म्हाका फायद्याचें म्हूण चिंतलें सगळें आतां क्रिस्ता पासत हांवें लुकसाण म्हूण लेखलां कित्याक जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सोम्याच्या वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्या सकडी एक लुकसाण म्हूण हांव लेखतां ताच्या पासत सर वस्तूचो नश्ट हांव भोगला आनी तो कोयर म्हूण हांवें लेखलां देखून पावलान आपल्या जिवितांत कितें पुरे वर्तें म्हूण लेखिल्लें म्हत्वाचें लेखलें आतां ताका क्रिस्ता उपरांत एक कोयर म्हणलें बरें ताका दिसता कित्याक ताका कोयर म्हणलें बरें दिसता फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र परत्यान 2रो अध्याय 4थी वळ फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र 2रो अध्याय 4थी वळ तुमचो सुस्वंत आदाय पळय नाकात बागार हेरांचें बरेंपण तुमी सोदा तुमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मन जावं तुमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मन जावं जेजूचें काळीज जेजूचें मन नितळ आसलें केदाळा जेजूचें काळीज जेजूचें मन नितळ आसलें जेजूक आपल्या जिवितांत त्या फारिजेवांनी त्या सादुसेवांनी ताका कश्ट दिल्यार ताणें कांय म्हणलें ना पिलातान ताका कुर्सार मारूंक ओपून दिल्ल्या वेळार जेजू कितें वगूस रावलो जेजून कितें म्हळें ही पदवी तुका म्हज्या बापान दिनासली जाल्यार तुका म्हजे वयर कसलोच अधिकार आसतो ना प्रेज द लॉर्ड देखून मोगाळ भावा भयणीनो अखेरच्या फुडें आमकां जायते कश्ट येता आसत जायते अस्कत काय आमकां भोगता एक दाखलो हांव दितां एक मनीस बरो मनीस आनी ताका एकलो दुस्मान आसलो आनी ह्या दुस्मानान ह्या बऱ्या मनशा विरोध एक केस घाली पूण बऱ्या मनशा कळीत आसलें
आपूण बरें केलां आपूण तांतूं वायट करूंक ना म्हणून. आनी आमच्या भारतांत तुमी जाणात एक फावटी कोर्टाक गेल्यार 37 वर्सां तुवें वचचें पडटात. आनी केस मुखारून गेली हर एक फावटी आनी कोर्टाक येचें फाटी येवचें. ताका इराराय सुरू जाली, कंत बेजार सुरू जाली. ताचें समाधान ताणें होगडायलें. घरांत ताची बायल हुशार नासतना पडली आनी मेली. आनी भुरग्यांचो बोंगोस्तोळ जालो. आनी वो बरो मनीस जाल्यारय जॉबा बरी तो रावलो, सोंसणेकायन रावलो. 7 वर्सां ती केस चल्ली आनी 7व्या वर्सा वो बरो मनीस कोर्टीन जिखलो. हाका पयल्यांत कळीत आसलें हांवें कांय वायट करूंक ना, पूण दुस्मनान म्हजे विरोध कित्याक केस घाली. ताणें देवाक विचारलें, सोम्या आज हांव जिखलां वय, पूण इतलीं वर्सां तुवें म्हाका कित्याक कश्ट दिलोय. ताका जेजू कितें म्हणालो, हांव ह्या संवसाराक आयिल्लो, हांवें कांय वायट करूंक ना, पूण लोकांनी म्हाका कुसायलो. मगळ भवण आनी भयणीनो, आज हर एकल्यांची स्थिती, बऱ्या मनशाची स्थिती तितलेंच. ह्या संवसारांत खंयच्या संवसारांत आमी जियेता, वायट आसल्या संवसारांत आमी जियेता, कस्तळ कोयर आसल्या संवसारांत आमी जियेता, आनी तस जाल्यार मनशां संगी आमी जियोन आसा. देवाकी अशें जालें जाल्यार, जेजूकी अशें जालें जाल्यार निमाणें जॉबान कितें म्हणलें, जॉब हाणें कांय वायट करूंक ना. जॉब प्रावाद्यान हर एक कितें बरें परण केल्लो. निमाणें कितें म्हणालो तो, विन गो हांव ह्या संवसाराक आयिल्लो, विन गो हांव ह्या संवसारांतल्यान वेतलो. देवान दिलें, देवान वेलें, देवाचें नांव हरसिल्लें जावं. आज नितळ मन, नितळ काळीज तुजें तें आसा जाल्यार आज तुका दुस्मानां बरें दिसचीं नात. तुका दुस्मानां बरें दिसचीं नात. तूं तांकां बक्षिताय. प्रेज द लॉर्ड. नितळ मन, नितळ काळीज आसल्यार तुज्या कुटुंबांत तुका कश्ट येतलें, दगद येतलें, कसलें मनशां आसल्यार जेजून कितें म्हळां, दुस्मानाचो मोग करा, तुमकां कश्ट येतल्या पासत मागा. नितळ मन, नितळ काळीज तुजें तें आसा जाल्यार तुज्या भावांक आनी भयणीक बक्षूंक तुका त्राण मेळटलें, बळ मेळटलें, घटाय मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड. देखून आज नितळ मनाची आमकां गरज आसा, नितळ काळजाची आमकां गरज आसा. कशें मोइजेच्या जिवितांत बदलावण घडली, दाविदाच्या जिवितांत बदलावण घडली. आमची आवय मोरी ती अस्कत, मनशा सैमान ती अस्कत, पातकी न्हय ती, पूण तिच्या जिवितांत कश्ट आसले, पूण तिणें कश्ट म्हणले बरें लेखूंक ना. निमाणें तिणें कितें म्हणलें, देवान म्हाका विसलां, म्हाका कितें जाय तें तूं जाणाय, फावो तें दिताय, न्हय जाल्लें दिनाय. धुपान तुका दुंपयता, सुगंधनी नेटयता, फुलां फळां अर्पिता, अर्गां मोजी भेटयता. निमाणें मोरये मायेन म्हणली अर्गां वगळापाची. तिच्या जिवितांत इतलें कश्ट आयल्यार तिका कळीत आसलें, देवान कश्टूंचें न्ही, हो संवसार आमकां कश्ट दिता, पूण नितळ मन, नितळ काळीज आसल्यार कोणाय संगी जियोंक देव आमकां कृपा दिता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आमी उबे रावया, आमचे दोळे आमी धांपया. उबे रावन आमचे दोळे धांपया. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा, सोम्या जेजू, हो थोडो वेळ हांगासर तुजे सर्गे करसूंच्याक म्हाका फावो केल्ल्याक तुका हांव वर्गां दिता. हांव वस्कत सोम्या, हांव पातकी सोम्या, म्हजें तें उणेंपण आसा, म्हजें तें अस्कत काय आसा, मोगळा सोम्या, जाल्यारय तुवें म्हाका विसलाय, तुज्या कृपेन म्हाका भरलाय. एक वर्तें मिसांव तुवें म्हाका फावो केलाय. द्वेश आसले कडेन मोग, ना समाधान आसले कडेन समाधान, अशांती आसले कडेन शांती, काळोख आसले कडेन उजवाड, निराश आसले थंय बरवसो, खोटेपण आसले थंय बरेपण, वंचे खातीर तुवें म्हाका विसलाय, तुका हांव वर्गां दिता. हें म्हजें मिसांव हांवें वळखून घेवन नितळ मनान, नितळ काळजान जियोवचें म्हजें भाग जावं दी. तुका रूप पळोवचें भाग म्हजें जावं दी. आमेन. बापाचें आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.
भाರದ